मिडिया मणका मोतया जावन आसा कलाकारांक व्हडलें झाड तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखोवन प्रुडंट टीव्ही करता तुमची वाड. नमस्कार. इश्तानो, आयच्या माणकामध्ये कार्यावळीक तुमकां समजता माई मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. खरें म्हटल्यार आमचे मदें भोव थोडे म्हालगडे कलाकार आसात जांची आमी देख घेवपाची गरज आसा आनीक तांचे देखी उद्देशीं तांच्या मार्गदर्शना उद्देशीं आमी पालकाची सेवा करची गरज आसा. आयज हे कार्यावळींत ह्या खिणांत म्हजे बरोबर असोच एक म्हालगडो आसा जाचे अनुभव आमकां खूब गरजेचे म्हणटच ताचे लागीं उलोवया आनी ताचे अनुभव आमी आयकून घेवया. होच तो म्हालगडो कलाकार प्रेमानंद सांगोळकर आयच्या कार्यावळींत माय मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. तुका येवकार त्योतन बाब आनी नमस्कार. नमस्कार. तुज्या जिवितांत तूं एक तियात्रीस्ट कसो घडलो? खरें सांगपाचें म्हणल्यार त्योतन बाब, हांव तियात्रीस्त जावपाक म्हूण तियात्रान वचूंक ना. तो एक अकस्मात एक अशी घडण घडून आयली की म्हाका तियात्रान वयचो पडलो आनी म्हज्या खास इश्टांनी म्हाका त्या तियात्रांनी भितर हाडलो. सांगपाचें म्हणल्यार हांव मराठी स्टेजी वयलो आर्टिस्ट, बरोबर कोंकणींतल्यानय नाटकां करतालो. आनी ज्या वेळार हांव तियात्रान भितर सरलो त्या वेळार हांव कोंकणी भाशा मंडळाच्या एका स्पर्धेच्या नाटकान भुमिका करतालो. तियात्रा विशीं म्हाका पयलीं तशी खुबशी आवडय नाशिल्ली आनी म्हाका ज्ञानय नाशिल्लें, कित्याक हांव मराठी स्टेजी वयलो आर्टिस्ट, कोंकणीन वावुरपी, कोंकणीचो मोगी. पण घडलें अशें की गोंयचो फामाद डायरेक्टर एम बॉयर एक तियात्र भायर घालपाचो आशिल्लो जाचें नांव एकूच रस्तो. आनी ह्या एकूच रस्त्यान आमच्या एम बॉयरान अशी एक थीम फुडें हाडिल्ली की जितून हिंदू आनी क्रिस्तांव ह्या दोनूय मळा वयले कलाकार एकठांय येवचे, दोनूय धर्माचे आर्टिस्ट एकठांय येवचे आनी एक वेगळी अशी एक कलाकृती तियात्राच्या माचयेर हाडची असो एक विचार घेवन तो फुडें सरल्लो. आनी ह्या कामांक आमचे तियात्र माचे वयले जायते नावाजते कलाकार तेणें घेवन पयलेच दवरिल्ले. तितून आमचो प्रेम कुमार, रेमी कुलासो, आल्फ्रेड रोज, आंतोनेत, रिता रोज, जासिंत वाज अशे सगळे नामनेचे कलाकार तियात्र माचे वयले तेतून तेणें पयले घेतिल्ले. आनी हिंदू जे ताका जाय आशिल्ले त्याय घराण्यांत ताणें खरेंच बरे हिंदू आर्टिस्ट घेतले. आनी तितून नांवाजते म्हणजे आमचो बाबू उल्हास भुयाव, तेजे बरोबर तांणी आमचो उदय भेंब्रे ह्या सारके नांवाजते फक्त कलाकारच न्ही तर कोंकणी मळार वावुरपी अशे हे मनीस ताणें त्या तियात्रान घेतिल्ले. आनी त्याच बरोबर आमचे मराठी माचे वयले फामाद जोडपे तातोबा वेलिंगकर आनी अलका वेलिंगकर ह्या दोग जाणांक घेतिल्ले. पूण तियात्र जो तो भायर घालपाचो आशिल्लो तो आशिल्लो सादारण मार्च म्हयन्यान. आनी मार्च म्हयन्यान
आमचे हिंदूचे जायते सण असतात, शिगमे असतात, काले असतात आणि तातूंत जायतीं नाटकां असतात. जेन्ना तातोबा वेलिंगकर आनी अलका वेलिंगकर हांणी तांकां आपूण तियात्रान येता म्हणलें, त्या वेळार कदाचित तेणी असो विचार केलो ना की तेंची वर्सावळीची जी पळय नाटकां आसात त्या नाटकान तांकां भाग घेवचो पडटलो म्हणून. आनी ऐन वेळार जेन्ना हो तियात्र माचयेर हाडपाचो वेळ आयलो तेन्ना तातोबा वेलिंगकर आनी अलका वेलिंगकर हांणी आपूण पावना म्हणून सांगलें. तियात्र करपाक 4-5 दीस आशिल्ले. मुंबय तियात्र सुरू जावपाचो आशिल्लो. सगळीं थिएटरां बूक केल्ली कडेन आशिल्लीं. तिकेटी भायर घालून तिकेटी खपल्ल्यो. बोयराचो तियात्र म्हणटकर पयले एडवान्स तिकेटी बूक जातात. आनी ऐन वेळार जेन्ना हो असो प्रकार घडलो तेन्ना बोयराचेर एक मोठो पेज आयलो. आतां कितें करपाचें? उल्हास बुयांव त्या वेळार आपल्यालें एक नाटक कोंकणी भाशा मंडळा तर्फे स्पर्धेक घालूंक तयारी करतालो आनी त्या नाटकाची तयारी आनी प्रॅक्टीस मडगांवच्या विद्याभवनान चलताली. जेन्ना आमचो एम्बॉयर आनी उदय बाब थंय आयले आनी ती गोश्ट तेणी आमच्या उल्हास बुयांवाक सांगली, तर उल्हास बुयांव म्हणलेलो कितें, आपूण तुमच्या बरोबर आसा खरो, पण तसो एक दिसान ही तयारी करून पालकार उबो रावणारो मनीस सद्या तरी ना, पण एक असो आर्टिस्ट आसा जे तुमचें तें काम करूंक शकता आनी तेज्या आंगान ती कॅपेसिटी आसा. तर कोण? तो आतां प्रॅक्टिसेक हांगा येतलो. प्रॅक्टीस काबार जातकर बॉयर थंय भितर आयलो आनी बॉयरान म्हाका हो तियात्रान भाग घेवपाचो प्रपोजल म्हज्या मुखार मांडलो. म्हणटकर म्हाकाय थोडेशे इल्ले ते त्या वेळार हय म्हणपाक इल्ले त्रास जावंक लागले. कित्याक पयलींची कांय तयारी हांवें करूंक ना. तियात्रान हांव केन्ना आसना आनी अकस्मात 2 दिसांनी तियात्र वचून बॉम्बे करूंक जाय म्हणटकर म्हाका तें बरें मनाक पटना जालें. आनी अलका वेलिंगकराची जी भुमिका आसा ती त्या वेळार तांणी शालिनी म्हार्दोळकराक दिवपाची ठरयली. म्हणटकर त्या दोगांच्या आदाराचेर आनी ह्या सगळ्यांनी म्हाका दिल्ल्या भरवशाचेर हांवें म्हणलें हांव तियात्रान भुमिका करतां. पूण ते दुसरे दिसा वचपाचें आशिल्लें मुंबय. म्हाका म्हणलें फाल्यां येवपाक मेळना, कित्याक म्हाका घरा कडेन म्हजी वेवस्था करूंक जाय, म्हजे जे थोडेसो कितें बिजनेस आसा तेजी म्हाका वेवस्था करूंक जाय आनी मागीर हांव येतां. बॉयरान तें म्हजें म्हणणें मान्य केलें आनी तो म्हणलो अशें एक काम करया, आमकां बॉम्बे प्रॅक्टिसी मारपाच्यो आसात, आपूण बाकीच्या सगळ्या एक्टरांक घेवन फाल्यां आपूण भायर सरता आनी तुका हांगासर एक प्रायवेट टॅक्सी दवरता आनी आपल्याल्या एका मनशाक दवरता. तुजी कामां काबार जाली म्हणटकर तुका जेन्ना भायर सरूंक मेळटा तेन्ना तूं हांगासरल्यान भायर सर. म्हाका पयलो स्क्रिप्ट दिल्लो हांगा गोंयांत. हांवें मातसो वाचलो बिचलो, दुसऱ्या दिसा सकाळीं वाचलो. त्या वेळार हांव भाशांतराक जावं पाठ करपाक म्हजी मॅमरी इल्ली बरी आशिल्ली. 1-2 फावटी वाचल्यार म्हजें तकलेन उरतालें. तेजो फायदो त्या वेळार म्हाका मेळ्ळो. प्रॅक्टीस जेन्ना सुरू जाली तेन्ना तियात्राची पद्दत आनी नाटकाची पद्दत हाचो थंय मेळ बसना जालो. आनी प्रॅक्टिसेक अशें जालें की जे डायलॉग हांव उलयतां तेजें उत्तर म्हणून जे कॅथलीक आर्टिस्टां कडल्यान जे तेजें उत्तर येवंक जाय आशिल्लें तें येता आसतना म्हाका मातशें वेगळे तरेन, म्हणजे जें कितें बरयल्लें आसा तेच्या भायर तें कितें तरी उलोवंक लागलें. आमकां मराठीन कितें आसा,
आमचें उलोवप जाल्या उपरांत निमाणें उतर धरून दुसरो उलयता. म्हणटकर हांव कितें उलयतां तेजे मदींच ते उलयतात आनी ते कितें उलयतात तें त्या स्क्रिप्टाचेर सारकें ना. तें आशिल्लें पूण ते दुसरे पद्दतीन उलयतात. बट हांव मातसो इल्लो घुस्पुपाक लागलो. सगळ्यांनी तोंडां सामकी आंबट केली सगळ्या आर्टिस्टांनी. म्हणजे बाकीचे तियात्रांतले म्हणजे हो कितें हेका उलोवपाकय जायना, हो सारको कितें गडबडटा. बरान म्हाका जायतो धीर दिलो, भिनाका, जातलें तुजे कडेन, जातलें, कर तूं, आपूण जाणा तुजे कडेन जातलें म्हणून कर तूं. आनी म्हजे आमचे हिंदू आर्टिस्ट आशिल्ले ते सांगूं लागले, कर तूं, जातलें तुजे कडेन. जालें, दनपारचो वेळ आयलो. जेवणाक सगळे बशिल्ले आसतना आर्टिस्टा मदीं अशें भितरले भितर कितें उलोवपां सुरू जालें की ह्या मनशाक घेवन भोवतेक हो तियात्र स्टेजीर आमकां जाय तसो उबो जातलो अशें कांय आमकां दिसना. आनी तेजे कडेन ते दिल्या ती म्हत्वाची भुमिका, ती भुमिका तेजे कडेन जातली अशें आमकां खात्री ना. तेन्ना अदीक बरें ह्या वेळार सुद्दां एक दीस जरी तियात्राक आसलो जायत जाल्यार सुद्दां तेका काडून दुसऱ्याक घातिल्लो बरो. आनी हें थोडेशें म्हज्या कानार पडटा, कितें ते उलयतात ते म्हाका समजता. आनी त्या ग्रुपांतले कांय जे नांवाजते एक्टर आशिल्ले ते एक्टरांक ती भुमिका करपाची मोठी हौस. म्हणटकीर प्रत्येक जाण म्हणटा हेका करून ती भुमिका, तेका करून ती भुमिका, चल्लां. सांजची परत प्रॅक्टीस सुरू जाली. परत हांवें प्रयत्न केलो पूण जाता, पूण तांकां जाय तशें तें जायना. आनी म्हाकाय दिसता की ते करतात त्या तोडीक हांव पावना. आनी बॉयरा कडेन त्या वेळार लास्ट घटकेक इतलो व्हडलो रोल करणारो मनीस त्या वेळार थंय ना. आनी हिंदू रोल, एखाद्री तो कॅथलीक रोल जाल्यार एखाद्री तो कोणाकय सांगतलो आशिल्लो तूं कर म्हणून. सामको सगळे घराणेच हिंदू. म्हणटकर त्या वेळार एक हिंदू आर्टिस्ट आनी कोंकणींतल्यान उलोवपी, मराठी एखाद्री थंय कोणूय मेळटलो आशिल्लो, कोंकणींतल्यान करणारो कोण ना. म्हणटकर बॉयराची इल्ली अडचण जाली. जालें, दुसऱ्या दिसा परत प्रॅक्टीसी मारल्यो, परत तशी सगळी कुजबूज, हो करतलो कितें करतलो देव जाणा अशें म्हणून शेवटी तियात्र करपाची घटका आयली, वेळ आयलो. पयलोच तियात्र सेंट मेरी हॉल, माजगांव. आदले दिसा तिकेटी हावसफूल, लोक सामको भरून वचता थंय. हांवें सुद्दां केन्ना आमी हांगा कितें नाटकां बिटकां करतात असो लोक जाता तो हांवें पळोवना. आमी गेले, सगळ्यांनी आपापले मेकअप बिकअप करूंक लागले. बॉयरान मेकअप मॅन बी व्हेल्लो, तरी आसतना प्रत्येक जाण आपापलो मेकअप करताले. हांवें मेकअप केलो म्हजो आनी नाटका आपले तियात्राक सुरवात जाली. सुरवात जायना फुडें एक सीन असो तसो जालो, पूण तो बरोच हाल्लो. आनी जेन्ना दुसरे सिनाक जेन्ना बाकीचे आर्टिस्ट आयले आनी तेंचे कडेन चड करून जेन्ना जासिंत वाज आयलो, तो तर रेसायेक उलयतालो तेजे भायर आनी दुसरेंच कितें तरी थंय स्टेजीर उलोवपाक लागलो. म्हणटकर हांव सामको गडबडलो. आनी गडबडलो इतलो गडबडलो की लोकांक कळ्ळें की हो आर्टिस्ट नवो, हेचे कडेन करपाक जावपाचें ना. आनी तियात्रान तुमी जाणा जर तर कितें सारकें जालें ना जायत जाल्यार लोक भायल्यान बोवाळ करपाक सुरवात करतात. तरी बॉयराचो तियात्र म्हणटकर पयले लोक थोडे वगीर रावले, पूण मागीर असो एक वेळ आयलो की फाटल्यान एकट्यान कोणें तरी हुश म्हणलें. एकट्यान हुश म्हणना फुडें आनी कितल्या जाणांनी हुश म्हणपाक कॉमेस केली. जालो, सीन जालो.
भितर येवन म्हाका डायरेक्टरान सांगलें पळय तूं कांय भिनाका, जाता तुजे कडेन, मातशें फोर्सान धर, नेटान धर. आमकां नाटकान सदांच नॅचरल उलोवपाची संवय. आमी गरजे भायर तियात्रान व्हडल्यान उलयतात तशें आमी नाटकान उलयनात. आनी तियात्रान चड असो लोक सामको व्हडल्यान उलयता. उलोवप सुद्दां अशें जावंक लागलें की ते व्हडल्यान उलयतात आनी हांव म्हजे नॅचरल भाशेन उलयतां. म्हणटा तें मॅच जायना जालें आनी ताका लागून आनीक चड गडबड जावंक लागलो. कसो तरी तो तियात्र त्या दिसा काबार जालो. पूण काबार जाता म्हणल्यार म्हजेर असो प्रसंग आयलो की दुसरे दिसा तो तियात्र म्हज्यान करूंक जातलो काय ना इतलो म्हजेर मानसीक तणाव आयलो, म्हजे मेंटल प्रेशर सामको. आनी म्हजे बरोबर आमचे शालिनी मार्दोळकार, ते तर सामके स्टेजी वयले आर्टिस्ट, तियात्रांतले आर्टिस्ट, पिक्चरांतले आर्टिस्ट. आनी तेजो घोव जाता हांव त्या तियात्रान. म्हणटा तेकाय ते बरें त्रास जावंक लागले, कित्याक दुसरो बरोबरचो पार्टनर जेन्ना वीक पडटा तेन्ना दुसऱ्या आर्टिस्टाक त्रास जाता. म्हणटकर तेकाय कळ्ळें तें की हांव तियात्र लायनींतलो न्ही म्हणून तें समजल्लें न्ही. तियात्र जातकर तेणें बॉयराक कितें सांगलें की आयची रात म्हाका घेवन आपणागेर वता, कित्याक थंय ताका आपूण सादारण तियात्राचे कशें कितें करूंक जाय, कशें कितें स्टेजीचेर तुवें तेंचे बरोबर वागूंक जाय हें आपूण ताका सांगता. आनी आपल्याक व्हरपाक आपल्यालो घोव येतलोच गाडी घेवन. फाल्यां आपल्या बरोबर ताका एका हाडटा. जालें त्या दिसा राती कडेन आमी तेजे घरा गेले. तेजो घोव शुटींग काबार करून घरा कडेन आयलो. आमी जेवपाक रावताले तेजे पयलीं तेणें म्हाका सगळें सांगलें तियात्रीस्ट तशेंच उलयतात आनी तितून जासिंत वाज जायते फाटी आपल्याले उलयता, पूण ते धरून उलयता आनी तो परत जे कितें उलोवंक जाय त्या जाग्यार तो येता. आनी ह्या तियात्रान अशें तोच अशें न्ही, खुबशे आर्टिस्ट तशे उलयतात. तेन्ना तूं गडबडून वचनाका, तुवें एक काम करपाचें. तियात्रान तुका जर फुडें सरपाचें आसा जायत जाल्यार तूं तुजें नॅचरल करच. तुजे कडेन जाता तितल्या फोर्सान तूं उलय. आनी तेणी जर तुका एक प्रश्न विचारलो जायत त्या आर्टिस्टान जाल्यार तूं तांकां उत्तर दी आनी तुजे 2 प्रश्न तांकां विचार आनी पळय कितें जाता तें. म्हाका तें पयलें पटना कित्याक जें नाशिल्लें तांकां विचारप म्हणल्यार म्हज्याय मनाक तें सारकें पटना जालें. तर ती म्हळ्यार तर आमच्या मराठी नाटका सारकें न्हय, तूं आपूण सांगता तशें कर. आनी इतलें जाता म्हणल्यार आमी जेवणाक बसले. आनी जेवणाक बसता म्हणल्यार म्हाका सामको चिंतूनच म्हाका धरून जोर आयलो, जोर सामको. म्हणटकर शालिनीचो घोव सलाम कितें म्हणटालो, विनाका म्हणल्यार तुका भिवून जोर आयला तो वतलो. आनी तुका न्हीद पडपाक म्हणटालो तुका एक आपूण कितें दिता तें तूं घे. आनी तेणें म्हाका एक ब्रँडीचो पेग हाडून दिलो. तेजे पयलीं हांव केन्नाच सोरो पिवूंक नकळो. हांवें बियर सुद्दां तेजे पयलीं केन्ना घेवूं ना. पूण त्या वेळार म्हाका अशी गरज आशिल्ली की तूं कितें दिता तें दी, पूण एक फावटी म्हाका उबो रावन फाल्यां दुसरे दिसा तो तियात्रान उबो रावूंक जाय. हांवें तो ब्रँडीचो डोस घेतलो आनी तितूनच म्हाका थोड्या वेळान न्हीद पडली. आनी न्हिदता आसतना तेणें म्हाका कितें सांगलें, फाल्यां म्हणलें आपूण शुटिंगेक वचपाचो आसा. सकाळीं फुडें आपल्याल्या पिक्चराची शुटींग आसा खंय जुहू. आनी तो रावतालो बांद्रा लागींच. आपूण म्हणलो शुटिंगेक वता आनी थोड्या वेळान मोटर तुका परत धाडटा. तूं उठल्या नंतर तुजें च्या बी सगळें घे, तुका फ्रेश बी जा आनी मोटरीन बस. आपल्यालो ड्रायव्हर तुका घेवन शुटींग चलता थंय घेवन येतलो.
जालें. हांव सकाळीं फुडें बरो लेट जागो जालो, न्हालो, च्या बी सगळी घेतली. तितलें म्हणल्यार हाणें सलामान थंय वचून आपल्याली गाडी परत धाडिल्ली. म्हणटकर जालें हांव शालिनीक सांगलें हांव वतां आनी हांव बेगीन येता, कित्याक आमकां परत तियात्राक पावूंक जाय. दुसरे दिसा तियात्र धोबी तलाव, बिर्ला मातोश्रीन. तर हांव सादारण 10-10:30 सुमार हांव जुहू ज्या जाग्यार शूटिंग चलता थंय गेलो. तो सलामान म्हाका भितर व्हेलो, कित्याक तेणेंच आपयल्लो न्ही डायरेक्टरान भितर व्हेलो. आनी पळय म्हणून लागलो, आपूण तुका एका मनशा फुड्यान व्हरता, तूं त्या मनशा कडेन उलय, तो पळय तुका कितें सांगता तो, आनी तो ते कशें करतात तें पळय, तें तुका इल्लें मातशें बरें दिसतलें. बरें आसा म्हणलें. तेणें म्हाका एक AC रुमान व्हरून दार उगडलें आनी म्हाका भितर घेवन गेलो. बरो व्हडलो रूम. आनी भितर पळय जाल्यार भितर अमजाद खान फिल्म स्टार भितर शुटिंगेक तयार जावन बसला. ताका घेवन गेलो, म्हाका घेवन गेलो ताच्या फुड्यान आनी म्हाका म्हणलेलो, प्रेमानंद हो अमजाद खान. आनी ताका सांगलें आमचो कोंकणी आर्टिस्ट मुद्दम गोंयांसान आयला, तेजे बरोबर आपली घरकान्न तियात्रान त्या कोंकणी नाटकान भाग घेता. तो म्हणलो हय, तर तुमी खूब करतात तियात्र गोंयां? हांव म्हणलें खूब जातात, पण हांव म्हणलें चड तियात्रान आसना, हांव पयलेच फावटी आयलां. तर कितले दीस तुमी प्रॅक्टीस करतात काय म्हणूं लागलो. हिंदीन. कितना दिन आप प्रॅक्टीस करते? तर हांव मराठी नाटकान म्हणलें म्हयनो आमी करतात. तो म्हणलो आमी बी हिंदी नाटकां, आपुणूय स्टेज आर्टिस्ट, आमी म्हयनो प्रॅक्टीस करतात. आनी तियात्रान तुमी कितले दीस प्रॅक्टीस करतात? म्हणलें 1 दीस, 2 दीस, 3 दीस. तर म्हणलो 3 दीस आनी फक्त 3 दीस आनी 2 दीस प्रॅक्टीस करून तुमी तियात्र करतात इतल्या लोकां समोर? हांवें म्हणलें हय. तर म्हणल्यार तुमचे इतले हुशार आनी तुमचे इतले तयार आनी आर्टिस्ट आसूंच शकना, कारण 2 दिसांनी तियात्र जावं नाटक स्टेजीचेर उबें करप शक्यच आसना. कित्याक आपूण स्टेजी वयलो मनीस जावन आपूण तुका सांगता की म्हयनो आमी प्रॅक्टीस करतात. आनी आमकां पिक्चरान तें चलता, कित्याक पिक्चरान चुकलें जायत जाल्यार परत रिटेक जाता. पूण स्टेजीर एक फावटी तूं चुकलो जाल्यार तुका परत आनी दुसरो उपाय ना. ताणें म्हणलो तुमी खरेंच हुशार, आनी म्हाका दिसता तुमी जर 2 दिसांनी जर तियात्र करूंक जाता जाल्यार तुमच्या आंगान खरीच बरी कला आसूंक जाय. ही तेजी उतरां आयकतकर म्हाका एक तरेचें कॉन्फिडन्स अशें म्हज्या आंगान तयार जालें की तो सांगता तें खरें, कित्याक आमी इतले त्रास करून आमकां प्रयत्न करचो पडटा आनी हे खरेंच 2 दिसांनी जाता. आयकलें, घरा आयला, जेवले बिवले आनी शालिनी बरोबर तेजीच मोटर घेवन वताली ती, आमकां ती घेवन गेली. वता आसतना शालिनी परत म्हाका सांगलें, परत तुका उडास करता, तेणी एक विचारलें जाय तूं 2 सांग, वगी रावनाका. तियात्रान खंयच्याच परिस्थितीन खंयच्याच आर्टिस्टान वगी रावूंक उपकारना. तो वगी रावलो जायत समजुपाचें ताका तो गेलो म्हणून. जालें. आमचे हांगा धोबी तलाव बिर्ला मातोश्री हॉलान तियात्र हावस पॅक, तेजे फुडल्याय शोआची तिकेटी हावस पॅक. पूण हे आदले दिसा जें कितें हांगा कितें घडिल्लें आमच्या सेंट मॅरीन, तेज्यो थोड्योश्यो खबरो पावल्यो की तियात्रान अमको आर्टिस्ट आसा तो सगळो गडबड करता. आनी ह्या अर्दान हेणी म्हाका सगळ्यांत तयार केला, तूं भिनाका. आनी एक म्हजें एक कॉन्फिडन्स अशें आयलें आनी त्या प्रमाणे तियात्र टायमार सुरू जालो. ऑडियन्स पॅक आशिल्लें आनी सुरू जायना फुडें हें जें हेणी म्हाका सांगिल्लें तें कॉन्फिडन्स येवन हांवें एक अशें म्हजें नॅचरल पद्दतीन जी सुरवात केली
ते पळय कितें उलयता तेजे परस फुडलें मागीर तांकां हांव सांगूंक लागलो. जासिंत वाज तर आशिल्लोच, पण बाकीचे आर्टिस्ट सुद्दां जे कितें उलयतात त्या आर्टिस्टा बरोबर तेंचे बरोबर सामको उबो रावपाचे तयारेन हांव भितर गेलो आनी हांवें तियात्रान एक भुमिका करपाची प्रयत्न केलो. आनी ज्या जाग्याचेर म्हाका सेंट मॅरीन हुश पडिल्ली त्या जाग्याचेर म्हाका व्हडल्यान फाटल्यान क्लॅप पडूंक लागले. जे डायलॉगाक म्हाका थंय हुश पडिल्ली त्या डायलॉगाक हांगा म्हाका वयल्यान फाटल्यान क्लॅप पडूंक लागले. आनी एक दोन फाटी जशें म्हाका क्लॅप पडूं नाका तेन्ना म्हाका म्हज्यांतलो एक आर्टिस्ट हो जागो जालो. आनी म्हाका कळ्ळें की एका आर्टिस्टाक जे सेल्फ कॉन्फिडन्स जें जाय आसता तें कॉन्फिडन्स जर ताका एक फाटी आयलें जायत आनी जे तियात्राचें जावं नाटकाचो जो एक मर्म जेका म्हणटात आमी तें जर एका आर्टिस्टाक कळ्ळें जायत आनी त्या आर्टिस्टाच्या आंगान कला आसा जायत जाल्यार त्या आर्टिस्टाचो हात कोणाच्यानूच धरूंक जायना. आनी तेजो परिणाम असो जालो की तेजे फाटले जितले म्हणून तियात्र जाले लोक मुद्दाम पळोवपाक येवंक लागले की हो आर्टिस्ट कोण. कित्याक प्रत्येक डायलॉगा फाटल्यान म्हाका क्लॅप पडूंक लागल्यो. आनी ते डायलॉग म्हणजे अशें आशिल्ले की ते डायलॉग त्या तियात्रान बरयल्ले नाशिल्ले, ते डायलॉग हांव स्वताचे थंय म्हणूंक लागलो. आनी बॉयरान कितें केलें, जो आमचो प्रॉम्प्टर आशिल्लो ताका सांगलें तो ज्या ज्या जाग्यार तें उलयता पळय तें बरय थंय. म्हणजे आनी हांव धोबीतलो एक उलयलें जाल्यार ते दुसरे कडेन दुसरें उलयतालो कित्याक म्हाका तो परत तो उडास तितलो उरनाशिल्लो. पूण ज्या ज्या जाग्यार उलयतालो ते डायलॉग अशे पद्दतीन उलयतालो की ताका हमखास एक क्लॅप पडटाली. आनी अशे तरेन खुबशे जे ते डायलॉग आशिल्ले त्या तियात्रान त्या जाग्याचेर बसून एक सादारण 3-4 प्रयोग जाल्या उपरांत असो प्रसंग आयलो की तो तियात्र ज्या ज्या जाग्याचेर घालता त्या जाग्याचेर हावसफूल जावंक लागलो. त्या वेळार हांव सादारण 26-27 वर्सांचो आशिल्लो आनी हांव भुमिका करतालो सादारण 70 वर्साच्या मनशाची. आनी लोक मुद्दाम म्हाका पळोवंक भितर येवंक लागले की हो खरो जाणटो काय भुरगो. आनी ताजो शेवट असो परिणाम जालो की एक्सिडेंटली म्हणटा तसो एक मराठी स्टेजी वयलो कलाकार तियात्रिस्ट जालो, तियात्र कलाकार जालो. आनी तेज्या उपरांत अशें जावंक लागलें की तेन्नाच थंय म्हाका एका फाटल्यान एक तियात्राची ऑफर येवंक लागल्यो. इश्टानो, आयच्या कार्यावळींतल्यान तुमी जायतें आमच्या प्रेमानंद सांगोळकर बाबा कडल्यान जायतें आयकून घेतलें. तशे अनुभव तुमचे मेरेन हांवें पावोवपाचो प्रयत्न केला. तर सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. सगळ्यांक आदिवस.